Devoição estudar sobre Magabano yang sami debat syari kedua mabaya kapasan adikuru jiam cuma beda kasta bukan beda tersangka bersama lagi mabaya ada pada bagi sistem baca main masuk aniam cuma beda jiam sudah biasa kami pun cium tersangka sebagai orang yang berumur cium mabaya Acest mabaya jiam dekat sama jadi seperti kedua sosial ada Thomas Kaperi atau macam size, tapi masuk ke mana yang mana polis awal lagi kalau bercuma. Acest mabaya jadi kita masuk mana sana dan macam juga sesuatu sesuatu yang macam itu. Aja ni seperti itu. Pada orang John, macam yang masuk pada 30 वर्षाचं काळ सांजे वेळाचं आमच्या संस्थेचं पातळी वैजाग त्याच्या शासनाचे सुद्धा तसे त्यांची निसा फ्रान्सिस मंदिराच्या गेला तसेच मालूबाई फ्रान्सिस मंदिराच्या गेला बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन शांती तुमचे सोबत असो बघा बाबा मनशाक सदांच ही उणेवान आसा एक खंत मनशाक कसली तर आमचो पुरा सेक्युरिटी इन्शुरन्स कमी दवरता इन्शुरन्स पॉलिसी ना दवरना तुमी कोण बँकेत जमा करून फुडल्या फुडाराक आमी म्हणटा सेक्युरिटी नो आमकां सुरक्षीत पुढचो आमची जिवीत सुरक्षीत जावन एक मनशाक सदांच आशा आनी मनशाक सदांच तो हुस्को आनी म्हणून मनीस कितें करता आपलें जिवीत सुरक्षीत करून तो संवसारी गिरेस्तकाय आनी संवसारी वस्तून आपलें जिवीत पातळटा आनी देखून आयची वाचपाक आमकां कितें तेची जाणीव करून दिता म्हाका बाबून संवसारी वस्तू वा संवसारी गिरेस्तकाय ताचो वापर करून जिवीत पातळप न्हू पूण जेन्ना ह्यो वस्तू आमच्या आत्मीक जिविताच्या वयर आपलो अधिकार चलयता जेन्ना ह्यो वस्तू ही संवसारी गिरेस्तकाय संवसारी जिवीत आमचे आत्मीक जिवीत आमचे देवा सांगाता एकामेका सांगाता जे संबंध आसा ते दोशी करता ताका म्हत्व दिना ताच्या परस त्या वस्तूक आमी म्हत्व दिता वा त्यो वस्तू आमचे जिविताचो मालक जाता त्यो वस्तू आमकां सर्वस्व त्याच्या भायर कांय ना आनी म्हणून तेन्ना आमचें जिवीत सुरक्षीत रावता आमचें जिवीत धोक्यान वयता म्हळ्यार आमचो आत्मो देवा पासून तो पयस आसा म्हणून जेजू म्हणटा जर तर तुमी सगळो संवसार जोडल्या जाल्यार तुमच्या आत्म्याचो विभाग केला जाल्यार ताचो कितें फायदो आनी म्हणून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां दाखोवन दिता खरी सेक्युरिटी म्हळ्यार खरी सुरक्षीतपण म्हळ्यार अशें जे नोवान वेचून काडलें ना नोवान कितें केलें देवाच्या योजने प्रमाणे चलोवन देवाची खुशी करून ताच्या उदरा प्रमाणे चलोवन ताणें आपलें जिवीत सुरक्षीत दवरलें कळ्ळें हेर लोक देवाच्या उदराक तांणी पाळो देवंक ना तांणी संवसाराक म्हत्व दिलें आनी आपलो जीव इबाडलो पूण नोवान देवाच्या उदराक पाळो दिलो देवाक जाय तेच करून तो पावलो आनी ताणें अनुभवलें की देवान ताका कशें सुखरूप दवरलें आख्खो संवसार उद्ध्वस्त जालो पूण नोवा ताचे कुटूंब हाची कोण तालवार ताच्या सांगाता भितर सगळी ती सुरक्षीत रावली पूण त्याच बरोबर जेन्ना जेन्ना आमी आमचो भरवसो देवा वयलो पयस करून आमकां संवसारी आमचे नदर जाता संवसारी वस्तूर आमची नदर वयता जाल्यार जेन्ना जेन्ना आमी परसा वयली नदर काडून आमी संवसाराक आमी नदर मारता तेन्ना कितें करता लोट ताची बाय म्हणटा जेन्ना देवान तिका सांगलें पाटी वळून पळोवं नाका तुमी आयल्यार भायर सरात पूण तेची तेचे काळीज आनी मन जे कितें सोडम आनी बमारान तिणें अनुभवलें
त्याच्या त्या हुसक्यात तिने पाठी पळयला आणि त्याचे जिवीत उद्ध्वस्त झाले. आणि म्हणून आयज जेजू आमकां आपयता, देवा आमची जिवीत पातळ, देवाक भरवसो दवरून. आनी जेन्ना आमी देवाक भरवसो दवरतल्या, देवाक जाय तें करून पावतल्या, आमी संवसाराची चिंता करूचे ना, कित्याक ताचे वरवीं आमी सुरक्षीत रावतल्या. आनी हे जेजू आमकां आश्वासन दिता, भरवसो दिता. म्हजीशी आतां हांव तुमकां समाधान करतलो. तर ह्या दिसांत आमी वाटो घेतना मागुया कृपेचो. तर जेन्ना जेन्ना आमी देवाक भरवसो दवरून संवसाराच्या दुश्मनांक आमी चेड्या त्या पासून आमच्या वैयक्तीक बातका पासून आमी दूख धरून म्हणुया, अवपाती स्वर्ग आनी तुमकां दुसरो पुण्याक मनाची पडावी वायटाचे बंदोबस्त हांवें सारकी केले. अमोसो ह्या पासून सगळ्या दिकांनी आनी तुमकां म्हजे खातीर तुमच्या विनंती करात. स्वर्ग पळयता देव आमची काम करूं आनी आमची बातका पोचून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. सोम्याक नाबूद कर, क्रिस्ताक नाबूद कर, सोम्याक नाबूद कर. प्रार्थना. स्वर्ग पिता देवा आमच्या बाबा, आमच्या वेळी सगळी विघ्नां पयस कर. अशा आपल्या आनी फुडें कसलीच आडखळ नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो बरो देव म्हज्या सगळे पवित्र आत्म्याचे एकनाचे आनी राज करतले सासणाच्या सासणा. आमेन. सांगायच्या पुस्तकावरील वाचन. तेव्हा पळवूंक ना आनी दिसता त्या बऱ्या वस्तू देशी जो आसा ताची वळख घेवंक पावना व केल्या वस्तूचे मन दवरून त्या वस्तूचे घडणाराक पळवूंक ना. ती मनशां समुदायाची दृश्टी उजो वारो झणझणीत वारो नखेत्रांनी भरलेले अंतराळ नेत्या धाकटे उदक आनी अंतरावेले दिवे. ही सगळी संसार चलवणी देवभक्ती संसारी वस्तूचे सुरूपाळे उलोवले तांणी तांकांच देवा कशें मांडले. पूण ह्या वस्तूचो आनी ताचे परस अधिक उत्तम म्हूण तांणी जाणा जावचे, कित्याक ते स्वरूपाचे घडणारा तांकां रचल्यात आनी ताचे पदवेचे आनी बळाचे तांकां कवतूक दिसलें ना. होच वस्तू केल्यार तो तांचे मन कितलो अदीक पदवेदार हे तांणी ठरवून काडचे, कित्याक रचणाऱ्याच्या व्हडपणा आनी स्वरूपाउद्देशी अनुमान करूं नये. त्याच रचणाराक आमी वळखूंक पावता, तरी ह्या मनशा फुडें गुन्यांव करूंक जायना. कित्याक देवाक सोदतात आनी ताका अत्रेकतात ती घडयेक वाट सोदतात आनी तांणी केल्ल्या वस्तू मदें रावून ह्या वस्तूची वळख घेवन ती भार घेवंक वावुरतात. पूण इतली सोबितार बरें भल्या रुपणांचेर तांचें मन उरता. तरी आसता तांकां गुन्यांव ना म्हणूंक जायना, कित्याक संवसाराच्यो वस्तू सोदून काडून तांकां इतली जाणवाय आसा तर ह्या वस्तूंच्या घडणारा बरोबरच कित्याक सोदून काडूंक पावली नात. देवाचें उतर अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताच्या हाताचे काम पडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगता आसा. एक रात दुसरे राती ही खबर कळत आसा. अंतराळ देवाची महिमा
संसाराच्या सीमापर्यंत ताचे उद्देश पावतात. जगात अंतराळ देवाची महिमा रजविता. उत्तर सर्वेस परा सर्वेस परा घट राबात आणि तुमच्यो तकल्यो उगलून धरात, कित्याक तुमची सरबत लागीं पावल्या. सर्वेस परा सर्वेस्वर तुमचे सोय असो. लोकांप्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसू आपल्या आशिसांत म्हणले, तशें नोवाच्या काळार जाले तशेंच मनशाच्या पुत्राच्या काळार जातले. नया तोरान भितर सरले तो तीस पर्यंत लोक खाता पितालो, लोक जावन आनी लोक करून दिवन आसलो. त्या मनासोर बरयलो आयलो आनी तांकां सगळ्यांक पत्करले मरले. आनी तशें लोकांच्या दिसांनी घडले तशें जातले. लोक खाता पियतलो, विकतलो आनी विकते घेतलो, लायता कोयतालो आनी घरां बांदतलो. पूण ज्या दिसा लोड सोडतलो भायर सरलो, त्या दिसा सगळा गांव उज्या आनी गंडकाचो पावस पडून तांचो सगळ्यांचो बसो जालो. मनशाच्या पोट उक्ती दिश्टी पडतलो त्या दिसा तशेंच जातले. तो दिसांत इतोच कोण आरसान आनी ताची मस्ताकी घरांत आसत जाल्या, ती वरां ताणें सकयल येवचें न्हय. तशेंच शेतांत आसत ताणें माती वेचे न्हय. लोकांचे भायल्याचो उगडास करतात, आपलो जीव सांबाळून सोडटा तो ताचो इबाद करतलो, आनी तो इबाद करता तो आपलो जीव सांबाळटलो. हांव तुमकां सांगता, ते राती दोगां जाणांक एका अंथरुणार न्हिदलोली आसतली, पूण तांतल्या एकल्याक उरतले आनी दुसऱ्याक संगतले. दोगी बायलो एक तांतयार दवरून आसतल्यो, पूण तांतले एकले उरतले आनी दुसऱ्याक सांगतले. तांणी तांच्या लागीं विचारले, सायबाक खंय? आनी ताणें तांकां सांगलें, मदें आसो थंय गिडूय एकतावतलो. जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे.
जवाब दिलो आणि तुमचे वरदान स्वर्ग पित्याला बाबा नाम असलेचा मागा मग बाबा या बलिदानात तुझ्या वरदानाच्या कष्टामनाच्या संभ्रमाचा वरदान ही आमची वेळोवेळी प्रसन्न झाली आणि आमच्या निष्पाट्याची जेजूच्या कष्टाने मोठा मानला प्रभू या निमित्ता ख्रिस्ताच्या सगळ्यावरी सर्व तुमचे सगळे असो आमची काळ जाणून या सर्व सर्व कार्य समुदाय आमचे निवासी तरी तुका आम्ही निवासस्थान झाल्याने तुझे संस्कार केले आमच्या निवासाच्या परातून तुझ्यावर विरुद्ध सगळं तरी असे प्रार्थना ख्रिस्तांच्या स्वप्नावरती आम्ही तुझी कृपा वाढवतात देखील सर्व आणि संसार देवतांचे बरोबर मान मानतात त्यांची बरोबर जीवित Amen.
सर्गीच्या सुखात आणि आमच्या संबंधाला आजूबाजूच्या आम्ही बरोबर प्रयत्न तर आमच्या जीवनात काढतो सर्वात करते सुरे आणि सुरात करते स्वामी जी सर्व विचार तुमका शांती होता आमची शांती तुमका आमच्या पात्रांच्या निमित्त सगळ्यांच्या भावनांच्या दृष्टी करा आमची कुशल परमानंदिका शांती आमची स्वीकार करा सर्वांना तुझं जे दयाळू जोडलं शासनाच्या शासना सोन्याची शांती सर्वांना तुझे सगळ्यांसो अनेक प्रकारची तुझी शांती देते देवाची श्रेय सत्कार इसके देवाची शरीर संसाराची शरीराची जन्माला सगळ्यांना सुभागी जेजूच्या पुण्यवंताच्या चरित्र जीवनात तुला आमकां आदर्श केला आम्ही तुका आसता ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जाल्ले ते सर्गीचे पद खऱ्या मनान केले चांगले आमचे भितर उपचार
तुझो मोगाचो आत्मा आमच्या काळजात घाल उपकार आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नावी सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं स्वर्ग वेदार देव पूत आनी पवित्र तुमचे आशीर्वाद घालो ताचो ज्ञान आनी सच्चे मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा देवाचो